हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर कोण जर बरें काम करता जाल्यार ताका एप्रिशिएट करपाक जाय. हांव खूब फावटी व्हिडिओ काडटां आनी जे जाग्यार कोणाचें चुकता थंयसर उलयता, ताका क्रिटिसायज करता. ते गव्हर्मेंट ऑफिसीस जावं, MLA जावं नाल्यार कावन्सिलर जावं. पूण जेन्ना ते कावन्सिलर बरें काम करता तेन्ना तांकां एप्रिशिएट करपाक जाय. काल म्हाज्या वॉर्डान, वॉर्ड नंबर 2 मोर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील हांगासर एक क्लिनींग ड्रायव्ह जाली आनी गेले 3 दीस जाले हांव पळयतां सगळें तेंच्यांनी क्लीन करून काडले सारकें कितें. आनी हे क्लीन करपाचो इनिशिएटीव घेतलो वॉर्ड नंबर 2चो कावन्सिलर दयानंद नायक. हेच्या पयलीं वॉर्ड नंबर 1च्या कावन्सिलरान सुद्दां मंजुषा पिळणकर जी आहा तिणी सुद्दां आपल्या वॉर्डान क्लिनींग ड्रायव्ह केल्ली. लास्ट टायम आमी पळयलेले तिणी सगळे गाडी हाडून स्वताची क्लीन करून तेणी तो कचरो भरून सगळो भायर उडयल्लो व्हरोन कितें. तशेंच काल दयानंद नायकान जें क्लिनींग केलां ताका हांव एप्रिशिएट करतां आनी वालोर दितां. आनी बाकीच्याय कावन्सिलरांक सांगता, तुमी सगळ्यांनी जर हो इनिशिएटीव घेतलो न्हू तुमच्या वॉर्डांनी क्लिनींग करपाचें, जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार मुरगांव सारकें निव्वळ उरतलें सारकें. कावन्सिलरांनी इनिशिएटीव घेवपाक जाय आनी मुरमुगांवच्या चेअरपर्सनान ताका सपोर्ट करपाक जाय. मुरमुगांवच्या चेअरपर्सनान सपोर्ट करपाक जाय आनी तेणें सगळ्या कावन्सिलरांक इन्स्ट्रक्ट करपाक जाय की तुमच्या वॉर्डांनी कितें एटलिस्ट एक 2 नाल्यार 3 म्हयन्यांनी एकदां तरी एक क्लिनींग ड्रायव्ह करा म्हणून. काल खरेंच जेन्ना दया नायकान हो इनिशिएटीव घेतलो, आपूण स्वता उबो रावलो, इवन कोणाच्या घरान सुद्दां कितें कचरो बिचरो खूब एक्स्ट्रा आसलेलो जाल्यार तो सुद्दां तेणी काडून व्हरोन आफोवन व्हरोन तो कचरो तेणी गाडयेन उडोवन तो व्हरोन डंपिंग यार्डान उडयलो. खूब बरें दिसलें सारकें. जेन्ना निवडून हाडलेलो लोकप्रतिनिधी जेन्ना आपलें काम करता न्हू तेन्ना खूब बरें दिसता सारकें आनी एप्रिशिएट करूनशें दिसता. म्हणून हो आयज हांवें ताका एप्रिशिएट करपाक व्हिडिओ काडलो. कित्याक सांग, आयज आमी पळयता कावन्सिलर जी कामां करपाक जाय ती करिनात, नाका जाल्ल्या कामांनी इनवॉल्व आसतात. पूण जेन्ना जे थोडे कावन्सिलर आहात जे बरें काम करतात कितें, तांकां आमी सपोर्ट करपाक जाय जेणे करून ते प्रोत्साहीत जातले आनी आपली कामां आहा ती वेवस्थीत करतले सारकें. हे कावन्सिलरांनी जर इनिशिएटीव घेत जाल्यार आमचे गटर सुद्दां आमकां निवळ मेळटले, गार्बेजीचे आमकां प्रॉब्लम आसचे ना कितें, बाकीचे जे रिलेटेड इश्यूज आहात ते सुद्दां प्रॉब्लम सॉल्व जातले. हांव मुरगांवच्या सगळ्या कावन्सिलरांक सांगपाक सोदतां, हांव एज अ सोशल एक्टिविस्ट जे काम करता म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो आनी हांव तुमच्या वांगडा सदांच रावतलो जर तुमी अशें बरें काम करशात जाल्यार कितें. आनी हांव सुद्दां तुमच्या वांगडा उबो रावन काम करपाक तयार आसा, म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना. कित्याक हांव डेली ग्रावंडाचेर आसतातूच कितें. परत एकदां हांव दया नायकाक एप्रिशिएट करता आनी सगळ्या कावन्सिलरांक रिक्वेस्ट करता तुमी सुद्दां हो इनिशिएटीव घेया म्हणून. देव बरें करूं.